या नोवेनाच्या मिसान सगळ्यांक तुमकां मायेमोगाचो येवकार. आयची मांडावळ नोवेनाची करतात सेक्टर 7 एन्ड सेक्टर 8, मोरोड 1 एन्ड मोरोड 2. हांव ह्या आमच्या सेक्टरांच्या लिडरांक, वॉलंटियरांक आनी सगळ्यांक आदार दितल्यांक शाबासकी दिता. आयच्या दिसा बरी मांडावळ तुमी केली, तयारी केली पयली, आनी त्या उपरांत आयज सकाळीं बेगीन येवन सगळी मांडावळ बरे भाशेन तुमी केल्या म्हूण तुमकां शाबासकी. हेच भाशेन सगळ्या सेक्टरांच्या लिडरांनी, सेक्टर लिडर्स आनी वांगड्यांनी तशेंच करचें म्हूण म्हजे आवडे. आयच्या दिसा ह्या मिसांत आमी खेरीत भाशेन मागता, स्पेरांस सोज ओत्मे बसोत, वॅलंटायन झेवियर द कॉस्टा ओत्मे बसोत, जेरोनिमो आर्कांजेल नोरोन्य ओत्मे बसोत, कॉन्स्टांतिनो निकेलिना फ्रांको ओत्मे बसोत, गेल फेर्नांडीस ताजो वाडदीस ताजे इतिहासांव बसोत, मॅक्सी नेटी तांच्या फामिली बसोत, मॅथ्यू सोनिया समारा तांचे फामिली बसोत. आनी खेरीत भाशेन ह्या मिसांत हांव मागता ऑजविन आनी नायला रोजा तांच्या फामिली पासत आनी तेसांव पासत. आनी एक पावट फादर जुजे सिल्वेराक माये मोगाचो येवकार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भयणी बाबानो, देव आमचो कुंभार आनी ताज्या हातांत आमी चिकोण माती. दर दिसा देव आमकां आकार दिता आनी हो आकार आमी स्विकारूंक सदां तयार आसूंक जाय. आयच्या सेवा धर्माचो विशय म्हणल्यार निर्मळपण आपणावया, जेजूचे घोवाय जावया. आधुनीक समाजाक निर्मळपण आपणावन आपल्या बेसा प्रमाणे जियप एक व्हड आव्हान ओ पिशापण. पूण आमकां क्रिस्तांवांक निर्मळपण एक काशेलेपण आनी हे शेगुणा वरवीं आमी जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान परगटूंक पावता. तर दर मनशान एक निर्मळ जिवीत जियोंक आनी देवाचें राज बांदूंक ह्या मिसाच्या भेटेन त्याच देवाची कृपा आमकां मागुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूचे गवाय जावंक आमी निर्मळपण आपणावंक आयचो विशय आमकां आपयता. आमच्या मनांत आमी निर्मळ आसूंक, आमच्या काळजांत आमी निर्मळ आसूंक आनी आमचे कुडींत आमी निर्मळ आसूंक. आज खेरीत भाशेन आमकां एक उलो अशे तरेन आमी खरी क्रिस्तांवां, आमी जेजूचे गवाय म्हूण सगळ्यांक कळूंक येतले. तर आमी आमचें निर्मळपण सांबाळूंक आनी त्याच देवाचें वर्तेपण आमच्या जिवितांतल्यान आमी दाखोड करूंक जेजूची कृपा मागतना जायते पावटी आमी चुकल्या, जायते पावटी आमचें निर्मळपण आमी ओगडायलां, वायट चिंतना मनांत हाडल्यान, हाचें ताचें वायट चिंतलां, जावं चिंतनांनी उतरांनी कोरन्यांनी आमी वायट आदारलेलें आसा. ह्या वेळार दूख धरून देवा लागीं बक्षणें मागुया. आनी आमच्या पातकांचो उगडास करून पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सहपदवीदार देवाक आनी तुका भाव भयणीनो म्हजो सगळ्यां विचारून सांगता. हांव म्हजो अपराध
या पासोत बगियों सुदान सकवार बोरे सगल्या दुदतां कनि भक्तां अरि तुमका बाव बिनिनो मोशे गति रक्षा सर्वेस्परा देवा लागी विनती करात म्हणून प्रार्थना मागता आणि सौर पदवीदार देव आमची काकलूत करो आणि आमची पातकां बक्षून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो Shanti tacha ishta sonsari sorvespora deva sorvichavaya sorpodveda deva deva baba ami tilka namaskar gota ami tilka dinvasa tujha dor voivava paso ami tilka Moi mal deva usor giani shanti tacha ista sosari somia Jesu Christa baba chare kya suda somia deva deva chishene tu sosara che Bapa cha uzmea bozai Amche mabe ai duke Moi mal deva Usor giyari shanti Kaja istat sau sari Kidak povitat mea sagati Deva bapa che moi me Jesu Christa Eklos tu povi Eklos tu his vol Eklos tu por me so Moi mal deva Usor giyari shanti Taja istat sau sari प्रार्थुया सौर पदवीदार देवा आमच्या कोणवाळ्या बापा आमचे वेणी सोगली विघ्नां पयस कर आनी अशें आत्म्यांक आनी कुडीक कसलीच आळकोळ नासतना कुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू वरवीं तो खरो देव तुजे सवेंची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन जेरेमायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप जो की जोसियाचो पूत जुदाचो राजा आसलो ताचे राजवटकेचे सुरवातेक जेरेमायासाक सर्वेस्पराचे हे उतर पावले सर्वेस्पोर अशे सांगता सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या आंगणांत राव सर्वेस्पराच्या मंदिरांत भोजूंक येता त्या जुदाच्या शारांतले सगल्या लोकांक हांवें तुका फोर्मायल्यांत आनी तीं उतरां तुवें कोलीत करूंक जाय एक पूण उतर चुकय नाका घोडये ती आयकतली आनी जण एकलो आपली खोटी चाल सोडून दितली अशें घडत जाल्यार तांचे कुटुंबांक लागून तांचेर हांवें धाडूंक चिंतलोलें तें नश्ट धाडचो ना तूं तांकां सांग सर्वेस्पोर अशें सांगता तुमकां हांवें दिल्या ती समुर्ती पोरमोणें
तुम्ही सोलोना जाशात जाल्यार आनी तुमची शी पोटतून पोटतून धाडटा त्या म्हज्या सेवकांक प्रवाद्याच्या उतरांक तुम्ही कान दिना जाशात जाल्यार शिलोक हांवें केलां तशें ह्या मंदिराक करतलो आनी प्रितुमवेल्या सगल्या राष्ट्रांक हें शार शिराप जातलें। सर्वेस्पुराच्या मंदिरांत जेरेमायास हीं उतरां उलयतना याज्ञिकांनी प्रवाद्यांनी आनी सगले पोरजेन तीं आयकलीं। सगले पोरजेक सर्वेस्पुरान सांगूंक लायलोलें तें सांगून जातोच याज्ञिकांनी आनी प्रवाद्यांनी ताका दवरलो आनी म्हणलें, तूं मरुंकूच जाय, हें देव मंदीर शिलो भाशेन जातलें आनी हेर शार एकलो मनीस पर्यान उरो नासतना पाड जातलें। अशें तुवें सर्वेस्पराचें नांव कित्याक बाकीत केलाय आनी सोगले पोरजेन सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरेमायासाक वेदो घालो। देवाचें उतरें, देवाचें वडकर। देवाच्या उतराक आमचो जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा। सगळीं म्हणुया, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा। कारण नासतना म्हजो द्वेष धरतात ते जाल्यात म्हज्या माथ्यावेल्या केंसां परस चड। बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटात तांकां आडावंक म्हजी बाबड्याची सोगोत पावना। तुमचें हांवें काडून करूंक ना तें कशें बाबानू तुमी परत दिवचें। जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा। वेगीच म्हाका प्रश्ना म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागतां सर्वेस्परा। तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा, तूं खऱ्या उतराचो देखून पाव म्हाका। जबाब, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा। बागियोंत पावलून तेसोलिनिकाराक बरयलेले पयले चिठीवेले वाचप। बाबा भयणनू, बोरवासो नासतल्या हेरा मनशा परी तुमी खोती बोरीत जायनाकात। मोन्नाची न्हीद न्हिदल्यात तांचे विशीं सोद तें तुमी जाल्लो जाल्ली म्हाका जाय। जेजू मेलो आनी पुनर्जिवंत जालो म्हूण आमी तोर सोत मानतांव। तेच परी जेजूचेर बावार दवरून मेल्यान तांकां देवान ताचे बरोबर परतून हाडटलो। सोमयांचे शिकोवणेंतलें आमी तुका सांगचें आसा तें हें, सोमी येता तेन्ना आमी जिवी उत्तल्यांव तीं मेल्यान तांचे आदीं वेची नांव। तोर हुकूम परगटतल्या महादेवदूताचो तालो गाजतलो आनी देवाचो कर्ण वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण खाशा सोर्गावेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर बावार दवरून मेल्यांत ती पयलीं पुनर्जिवन जातली। त्या उपरांत आमकां तेन्ना पर्यान जिवी उत्तल्यांक क्रिस्ताक अंथरार मेलचे खातीर ताचे बरोबर कुपाचेर उखलून व्हरतले। म्हणटोच आमी सदांकाळ सोमया बरोबर आसतल्यांव। देखून हीं उतरां मनांत धरून एकामेकाक बुजवून दियात। देवाचें उतरें, देवाचें ओडकार। उद्गार। Joy, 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 Sarvespora. Joy, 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 Sarvespora. Joy, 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 Sarvespora. Joy, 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 Sarvespora. Ulloi yata somya. Tu
sasana kutra kaza bagula leta soy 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 sorbes fora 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 सर्वेस पर तुमचे सवे आसु तुमचे सवे आसु जुआवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजू जैतिनाच्या दोंगरार काढून गेलो आणि बहु सकाळी तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो सगळो लोक ताचेशी जमलो आनी बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो धर्मशास्त्र्यांनी आनी फारिजेवांनी पोरद्वारांत सांपडलेले एके बायलेक हाडली आनी मोदे उबी केली तांणी ताका म्हणलें गुरुजी ही बायल आतांच पोरद्वारांत सांपडल्या शास्त्रांत मोयजसान असल्यांक फातरावन मारूंक आमकां फोर्मायला तर तूं कितें म्हणटाय ताचेर बोगलान घालचे खातीर एक कसलेय नीब सोदून काडूंक तांणी अशें म्हणलें उडोव घालून जेजू आपल्या बोटान जमनीर बरोवंक लागलो आनी ते ताचे कडेन विचारीत रावले देखून उबो रावून ताणें तांकां म्हणलें तुमचे मोदें जाका पातोक ना ताणें तिचेर पयलो फातोर मारचो आनीक एक पावट वडोव घालून तो जमनीर बरयत रावलो हें आयकून ते सोगले एका पाटल्यान एकलो कोडसरून गेले अदीक जाणटे ते पयले एकलोच उरलो जेजू आनी मोदें उबी आसली ती बायल नव्यान नीट जावन जेजून तिका म्हणलें बाय ते खंय गेले कोणेंच तुजेर कास्तीचें फोर्मण मारूंक ना तिणें म्हणलें कोणेंच ना सायबा आनी जेजून म्हणलें हांवूय तुजेर कास्तीचें फोर्मण मारिना वच आनी ह्या फुडें आनीक पातोक करिनाका जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकाली तुका ख्रिस्ता मोगाच्या भावा भयणीनो शुभ वर्तमानांत आयच्या न्हय पूण शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा एक मनीस जेजूशी येता आनी जेजूक विचारता गुरुजी सासनीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय गुरुजी सासनीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय आनी जेजू मागीर ताका अमके अमके कायदे दिता हें मानामेन सांगता हे तुवें पाळूंक जाय आनी उपरांत तुका सासनीक जिवितांत एंट्री मेळतली आज ह्या दिसांनी आमी भाग्यवान डायगोच्या नोवेनांनी वांटो घेतां आनी आमचो विशय आमकां कितें करूंक आपयता जेजूचे गोवाय जावंक आमी कितें करूंक जाय असलोच प्रश्न गुरुजी सासनीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय जसो त्या मनशान जेजूक प्रश्न केलो ते भाशेन आज आमी हो प्रश्न आमकांच करूंक जाय जेजूचे गोवाय जावंक आमी कितें करूंक जाय आनी ह्या दिसांनी नवोय विशय आनी फेस्ताचो परबेचोय विशय आमकां जेजूचे गोवाय जावंक कितें करूंक जाय ते एक एक दीस नियाळूंक आपयता भावार्थान वाडूंक पयल्या दिसा खुशालकाय वांटूंक कालच्या दिसा आनी आयच्या दिसा निर्मळपण आपणावन ही जावन आसा तिसरी तोरा तिसरे तरेन आमी जेजूक गोवाय दिवं येता निर्मळपण आपणावन आतां तुमी एक प्रस्न करतल्यात आमी निर्मळपण आपणायलें जाल्यार जेजूचे गोवाय कशें जातले आमी निर्मळपण आपणावन जेजूचे गोवाय कशें जावंक पावतले आमी नितळ जातले आमी निर्मळ जिवीत जियेतले
जाल्यार तातूंतल्यान जेजूचें गवाय कशें जातलें वो ताचो असर जेजूचे गवायकेचेर कसो पडटलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान थोडो जबाब आमकां मेळटा. देव जेरेमायास प्रवाद्याक अशें सांगता, वच देव मंदिराच्या दारवाड्याचेर उबो राव आनी लोकांक सांग. कितें सांग? तुमी जियेतात तें जिवीत वायटोवें नोश्टें जिवीत आनी तातूंतली तुमी मेकळी राहात, ना तर हांव तुमचेर कास धाडचो आसा. आनी जरी तर तीं तुजें आयकतीं आपलें जिवीत बदलतीं जाल्यार हांव ही खास काडटलो, नाजाल्यार तांचोय नास शिलोमा परी जातलो. जसो देवान शिलोमाचेर शिलोमाक नास केलो, तांचे तांचेर दुमाळो घातलो, ते भाशेन ह्याय पोरजेक, ह्या जुदयाचे पोरजेक निसणटण जातलें, तांकां दुमाळो भोगचो पडटलो. म्हणटच हो संदेश जेरेमायास प्रवाद्या कडल्यान लोकांक पोरगटूंक मागता. म्हणटच जेजू देव जेरेमायास प्रवाद्या वरवीं हें कित्याक सांगता? हो लोक पातकी जिवीत जियेतालो, वायटोव्या वस्तूंक लोबदल्लो, आनी ह्यो वस्तू सोडूंक वायटोवें जिवीत पयसावूंक देव जेरेमायास प्रवाद्या वरवीं कित्याक मागतालो? कित्याक? देव तांकां आकारूंक सोदतालो. गॉड वॉज फॉर्मींग दॅम. आनी ही आकारणी करतना हें तांचे वायटोवें जिवीत एक आडखळ कशी आसली. हें तांचे वायटोवें जिवीत ती जियेतालीं देखून देवाचो संदेश तांचे मेरेन पावनासलो. ती एक साय कशी आसली. म्हणगे जेन्ना एक साय आमच्या दोळ्या मुखार येता तेन्ना सगळें फुडें जें कितें आसा तें आमकां दिसती पडना. अशेंच कितें हें पोरजे सवें घडटालें. हें पातकी जिवीत, हें वायटोवें जिवीत एक साय कशी, एक आडकोळ कशी तांचे मुखार आसली. आनी देव कितें सांगतालो तें तातूंतल्यान पासार जायनासलें. म्हणगे तांकां देवाच्या उतराचो मोग नासलो, वायटोवाय जिवितान उदीक आनी उदीक ती लब्ध नासली. आनी देखून देवाचें सांगणें ती आयकनासली, ओ वायटूय चाल सोडून देवाच्या उतराक मान दिनासली. देखून देव दुखी भरीत ओ खंती भरीत आसलो आनी जेरेमायास प्रवाद्या वरवीं हो संदेश तांकां पाठयता. नितळ जावंक, कित्याक आमी निर्मळपण आपणायलें, नितळ जालीं, वायटोवी चाल सोडली जाल्यार ती साय सकला देंवतली, देव आमकां दिसती पडटलो आनी आमी देवाचो संदेश आपणायतल्या सोंपेपणी हो संदेश आमकां मेळटलो. मातेवाच्या पुस्तकान पांचव्या आवेश्वरान एक ते इकरावी ओळ हांगासर आमकां बियेटिट्यूड्स मेळटा. जेजून केल्लो दोंगरावेलो संदेश आनी थंय एक भाग्य म्हणल्यार निर्मळपणान जियेतात ती भागी अशें जेजू म्हणटा. निर्मळपणान जियेता ती भागी, ती देवाक पळयतली. म्हणटच हें भाग्य आनी हो संदेश जो देव जेरेमायास प्रवाद्याक दिता तातूंत एक सोयरीगत आसलेली आमकां दिश्टी पडटा. जरी तर तूं काळजांत नितळ जाल्यार देवाक पळयतलोय, काळजांत नितळ न्हय जाल्यार हें वायट एक साय कशी आमचे मुखार वा आमचे मोदें आसतली. आनी देखून तुमी म्हाका पळोवंक पावचे ना, तुमी म्हजो संदेश सोंपेपणी आपणावंक शकची ना. देखून ही साय जी आमचे मदें एक आडकोड आसा ती आमी काडून उडोवंक जाय. देखून दुसऱ्या वाचपान तेसालोनिकारांक बरोवन भागीन पावलो म्हणटा, ऑन भावार्थ्यां परी जायनाकान, देवाचेर विस्वास दवरात, भावार्थान वाडात, कित्याक तो कितें कोत्ता तें आमच्या बऱ्याकूच कोत्ता, तो कितें आमकां सांगता तें आमच्या बऱ्याकूच सांगता. म्हणटच भावार्थी मनशां जायात, येरा भाशेन ऑन भावार्थी जायनाकात, ती तुमकां ओडटली, आपले तरेन ओडून ओडतली. तुमी ऑन भावार्थी जायनाकात, तुमकां भावार्थ आसा, तुमी भावार्थ धरून जियेतात, ह्या भावार्थाक विस्वासी रावात, ह्या भावार्थान तुमी जियेयात, ह्या जिजूक तुमी विस्वासीपणान खात्रेन ताका गवाय दियात आनी तुमचें जिवीत सुफळ जातलें. उपरांत शुभ वर्तमानांत आमी पळयतां थंय बी पातकाची खबर केल्ली आसा. ही पोरद्वारी ओस्तोरी जिका ह्या फारिजेवांनी धर्मशास्त्र्यांनी जेजू सरशी हाडलेली, कित्याक आसत? तिणें पाप केल्लें, तिणें पातोक आदारलोलें आनी पातोक आदारतना ह्या फारिजेवांनी ह्या गांवच्या लोकांनी तांकां तिका पळयलेली आनी देखून तिका मोयजेसाच्या कायद्या प्रमाणें कास्तीचें फोर्मण दिवचें आसलें. आनी ह्या पासत आतां जेजू कितें म्हणटा हें पळोवंक जेजूची तपासणी करूंक तांणी तिका थंय हाडलेली. म्हणजे जेजूच्या फुडल्यान ताका फातरान मारूंक ते सोदताले
जेजू कितें म्हणूंक सोदता हें ते जाणा जावंक सोदताले. आतां एक प्रश्न आमचे मदें असो उप्रासता. पोरद्वारांत सांपडलेली वस्तुरी हिका धर्मशास्त्री आनी फारिजेव जेजू मुखार हाडटा, कित्याक तिणें पातक केल्लें. फकत ते पोरद्वारी वस्तुरीनूच पातक केल्लें आनी दादल्यान पातक करूंक नासलें, जाल्यार ते वस्तुरीकूच खास कित्याक, ते वस्तुरीकूच फातरांनी मारप कित्याक? कायद्याचेरूय आमी प्रश्न करूं येता, कित्याक बायलेक फातरांनी मारची अशें कायद्या नासलें, दादल्याक मारचो अशें नासलें, जाल्यार बायलेकूच कित्याक? आनी ते पोरद्वारी वस्तुरीकूच कित्याक ताणें थिंगां हाडलेली, त्या दादल्याक कित्याक हाडूंक ना? ताकाय फोर्मोड मारूंक जाय आसलें, जाल्यार अशें कित्याक? ती गजाल वेगळी. पूण आतां जेन्ना हे वस्तुरेक थंय हाडटा तिका कास्तीचें फोर्मोड मारूंक, आमी जाणा इस्कॉलांनी बी कोणें पाप कोणें कितें चूक करीत, कोणें कितें वायट केलें जाल्यार ताका आमी पनिशमेंट दिता. आनी कित्याक खातीर आमी हो पनिशमेंट दिता? ताणें परत एकदां ही चूक करची न्हय, ताणें परत एकदां ही मिस्टेक ताचे कडल्यान जावची न्हय, ह्या पासत आमी भुरग्याक वो कोणाकूय असो पनिशमेंट दिता. आयज काल हो पनिशमेंट बदल्ला, आदी रुलरीन मारताले, बोडी घेवन मारताले, आतां बोडयेन बा मारप ना, पूण कितें होमवर्क दितले वो आनी कितें करूंक लायतले. पूण हो पनिशमेंट दिता कित्याक ही चूक ताचे कडेन आनी एकदां घडना जावपाक. पूण जेजू कितें करता? ते बायलेन चूक केल्ली, ते बायलेन पातक केल्ले, तिका खास फाव आसली, पूण जेजू तिका खास दिना. तो म्हणटा ताणें ताका तुका कांयच करूंक ना, ताणें तुका मारूंक ना. फारिजेवांनी धर्मशास्त्र्यांनी आनी जो लोक फातर घेवन आयिल्ले ताणें तुका मारूंक ना, हांवूय तुका मारिना. जरी तर जेजून तिका खास दिल्ली जाल्यार ती घडये ती खास भोगतली आसली आनी उपरांत परत त्याच पदकांत पडटली आसली. पूण जेजू जी पद्दत आपणायता ती पद्दत आमी बारीकसाणेन नियाळूंक गरज आसा. जिणें पातक केल्लें तिका पनिशमेंट दिवचे सुवातेर तो तिचे सोय आपलो मोग दाखयता. कालच्याय दिसा आमी पळयलें ती सामारितान वस्तरी जी बांयच्या काठार आसली तिका तिचें पातक तेणेन परत परत तिका सांगून तिका अपमान करूंक जाताली, पूण जेजू मोग दाखयता आनी मोगा वरवीं तिची बदलणी घडटा. तेच परी ही वस्तरी आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू तिचे सवे मोग दाखयता, जेजू तिचे सवे काळजीदार जाता, तिचे सवे आपलो हुस्को परगडटा आनी होच हुस्को तिचें जिवीत बदलता. जायते फावटी आमकां दिसता की अशी चूक कोत्ता तांकां आमी पनिशमेंट दिलो जाल्यार ती बदलतली, ती बरी मनशां जातली ना. आज जेजूची देख आमी घेवची गरज आसा. जो कोण वायट करता, जो कोण पातक आदत्ता ताका वायटान फारीक करप आनी ताचे कडल्यान आमी ताचे जिविताची बदलणी आशेवप ही एक चूक. जरी तर आमी त्या मनशा सगळें मोग दाखयत जाल्यार तो मनीस बदलतलो, तो मनीस आपलें जिवीत बदलतलो. तर आज जेजू ही देख दिवन आमकां एक नवी तोरा, एक नवी मेथड आमकां शिकयता. आमच्या जिवितांत जायते पातक आसा जायत, जायती मनशां आमी पातक्यान जियेता ती आमी पळयता जायत, जाल्यार तांकां तांचे तोंडार सांगप वो कोणाक दुसऱ्यांक सांगून तांच्यो खबरो करप अशे तरेन ती बदलतली अशें आमकां दिसता. पूण ना, जर तर आमी तांचे सगळें हुस्को दाखयलो, तांच्या ह्या दुखांत घडये कसलें तरी कसलें ती दूख आपल्या जिवितांत भोगता आनी देखून ह्या पातकांत ती पडलेली आसा वो ह्यो चुकी ती आदारतात. जेन्ना आमी हांगासर हात घालता तेन्ना घडयेक ती ह्या आमच्या हुस्क्या वरवीं आपलें जिवीत बदलूंक शकतली. देखून जेजू आमकां अशें करूंक आपयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक पावट एक राजा ताचे लागीं एक ल्हान कोंबो आसलो आनी ह्या कोंब्याच्यो झगड्यो करूंक तो खूब आशेतालो आनी ताका खूब आवडटालें. एक दीस ताचो एक कोटयाडांतलो एक मेंबर कितें तरी करता आनी राजा सगळो जेलस जाता वो ताची रागास जाता आनी तेन्ना तो म्हणटा हांव तुका एक आतां कोंबो दिता आनी तुजो कोंबो म्हज्या कोंब्या मदें दोगांय मदें आमी झूज करतले, हांव आनी जरी तर तुजो कोंबो हारलो जाल्यार तुका हांव हे कोर्तींतलो काडटलो. आनी ताका अमको वेळ दिता, अमक्या दिसा भितर वो अमक्या दिसा आमी हें झूज करतले, हांव ह्या कोंब्या मदें हें झगडें लायतले.
आनी ते झगडे तो दीस आयले उपरांत सगळो भियोन वो मनीस त्या आपल्या कोंब्याक घेवन राजाच्या कोटयाडांत येता आनी सगळो लोक वो तांचे सगळे कोटयाडांतले मनीस थंय वो हें झगडें पळोवंक सगळे तयार रावले. आनी जेन्ना हें झूज सुरू जाता हें झगडें सुरू जाता तेन्ना वो ह्या कोटयाडांत आसलेल्या ह्या मनशाचो कोंबो राजाच्या कोंब्याक हारयता आनी तेन्ना हो मनीस खुशाल जाता. आनी आपलो कोंबो हारलो वो सांडलो अशें कळटच राजा सगळोच अजाप जाता. केन्नाच खंयच्याच कोंब्यान म्हज्या कोंब्याचेर जैत व्हरूंक ना जाल्यार ह्या मनशान आपल्या कोंब्याक कसो ट्रेन केलो काय वो ह्या मनशान ह्या आपल्या कोंब्याक इतलो कसो शिकयलो काय आनी तो म्हज्या कोंब्याक म्हज्या कोंब्याक ताणें असो हारयलो कसो. जेन्ना ताणें ह्या मनशाक विचारलें तेन्ना ताणें सांगलें की हांव ताची प्रॅक्टीस घेतना हांवें ताका एका आश्याच्या रुमान घातलेलो. सरभोंवती आश्य आसले आनी ह्या कोंब्याक थंय सोडलेलो आनी ताका हांव ट्रेनींग करतालो. म्हणटा तो कोंबो कितें करतालो आश्यान आपलो रुपकार पळयतालो आनी त्या कोंब्या कडेन झगडटालो. म्हणजे आश्यान आसलेल्या ह्या रुपकारा कडेन ह्या इमेजी कडेन तो झगडटालो. म्हणटच कशे तरेन तो तुका एटॅक करूंक येता तें आश्यांतल्यान ताका कळटालें आनी देखून ते परी तो ताका ट्रेनींग दितालो. मोगाच्या भाव भयणीनो अशेंच कितें आमकां आयचो विशय करूंक आपयता. आमचें निर्मळपण आमी सांबाळूंक आमी कितें करूंक जाय आमच्या पातकांची वळख घेवंक आमकां एका आरशाची गरज हें आमकां सांगूंक सोदता. आरसो म्हणल्यार एक दुसरो मनीस जो आमच्या तोंडार आसलेलो मेळ आमकां दाखोवन दिता. आरसो म्हणल्यार एक दुसरो व्यक्ती जो आमकां आमच्या जिवितांत कितें सारकें ना तें आमकां दाखोवन दिता. कित्याक आमकां आमच्या तोंडार आसा तो मेळ दिश्टी पडना. आमकां आरशाची गरज पडटा आमकां दुसऱ्याची गरज पडटा आनी देखून जेन्ना आमच्या तोंडार आसा मेळ म्हणून आमकां कळोन येता तेन्ना सवकास सवकास आमी हो मेळ काडूंक प्रयत्न करता. आमच्या जिवितांत जें वायट आसा तें आमी सवकास सवकास पयस करूंक वावुरता. भाग्यवंत डायगोची देख आमी घेवया. ताच्या जिवितांत निर्मळपण ताणें कशें सांबाळलें काय हाचेर इल्लें लक्ष घालया. पयले सुवातेर ताळनेंत पडना जावंक तो कितें करतालो तोच न्हय पूण तांचे सगळे ब्रदर बी तांचे फादर्स बी ते कितें करताले. तांणी एक शेत रोयलोलें. केन्ना आमकां ताळणें येता जेन्ना आमी बेकार आसता आमचे लागीं कांयच करूंक आसना मेकळें आसता तेन्ना आमच्या जिवितांत जायत्यो ताळण्यो भितर सोदता. कित्याक आमच्या मनान वो आमच्या हातांत कांयच ना करपाक देखून ह्यो ताळण्यो आमच्या भितर सोदता. देखून ताणें कितें केल्लें एक पोरसूं लायिल्लें आनी तातूंत जायत्यो भाजयो रोयताले आनी अशे तरेन आपली एनर्जी जी आसा आपली शक्ती जी आसा ती अशे तरेन चॅनलायज करताले. दे वर चॅनलायजींग द एनर्जी बाय डुईंग दीस कन्स्ट्रक्टीव थिंग्स. पोरसूं लावन थंय भाजी रोवन दुसरे सुवातेर जेन्ना ताका ताळणी येताली एक पावट ताका अशी एक कुडीची ताळणी आयली खंय भाग्यवंत डायगोक कुडीची ताळणी आयली तेन्ना ताणें कितें केलें आपलें आंगावलें काडलें आनी आयसाच्या उदकान ताणें उडी मारली खंय. दीस इज लिटल एक्स्ट्रीम पूण ताणें आयसाच्या उदकान उडी मारली आनी अशे तरेन आपले ताळणेचेर जैत व्हेलें. म्हणटच भाग्यवंत डायगोक खबर आसली की आं हे म्हज्या जिवितांत ही ताळणी आसा ह्या वेळार म्हज्या जिवितांत ही ताळणी आयिल्ली आसा हाका कशी पयस करप वो ताचेर हांवें कशें जैत व्हरप हें ताका खबर आसलें. आमच्याय जिवितांत जायत्यो ताळण्यो आसा आनी ह्यो ताळण्यो हें पातोक हें वायट आमचें जिवीत मेळें करता आमचें निर्मळपण खंय तरी पयसायता. तर जेन्ना आमी हें आमच्या मनांत हाडटले हाचे विशीं आमी जागृत जातले तेन्ना तें आमच्या जिवितांतलें पयस करूंक आमी वावुरतले. तर भाग्यवंत डायगोची देख आमच्या दोळ्या मुखार आसा. हो विशय आमकां परत परत तेंच सांगतलो निर्मळपण आपणायात आनी अशे तरेन म्हजे गोवाय जायात. तर ही कृपा आयच्या दिसा भाग्यवंत डायगोक फुडें घालून आमी आमकां जण एकल्याक मागून घेवया.
सगळी उभी रावया आणि या वेळार आमचो बाबार्थ आम्ही उच्चारुया सत्मंता देवा सर्वपुत्रदार बापा स्वर्गान प्रेमिचा रसनाराक आणि येशू ख्रिस्ता ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवी गोरवी समालो आंकवार मोरेताय समालो पंचफलता काल ताने कोसले ताका कोसा सोडलो तो मेलो आणि ताका निखिपिलो तो मेल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यातलो शिवण चालो स्वर्गात सोडलो स्वर्पदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुम्ही त्या जिव्या मेल्यांची मुनसुबी करून घेतलो सत्मानता पवित आत्म्या कॅथोलिक पवित सभे भक्ताचो एकदार पातकाचे बक्षणे कुडीचे जीवनपण सासनचे जिवीत आमेन आमची मागणी बापा मुखार दवरून ताचोच आदार ताचोच आशीर्वाद आमचेर मागुया आणि भोव सकाळी जेजू नव्यान देव मंदिरांत आयलो आमचो पाप सायब फ्रांसीस आणि बीच सायब फिलीप नेरी तशेंच सगळ्या गोंयच्या दोन प्रांतांत वावुरतल्या पाद्रींनी म्हत्वाशांनी आणि माद्री भयणांनी निर्मळपणाचो शेगूण आपणा भितर वाडोवंक आणि पोरशेक निर्मळपणाचो मारोग दाखोवंक तांकां कृपा आणि बळ बापा लागीं मागुया दोयल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत तोर काकूत सगळो लोक ताजेशी जमलो आयज आमच्या देशाच्या नागरिकांची भलायकी सांबाळूंक जायते भलायकी केंद्र वावुरतात तर असल्या परिस्थितीन सरकारान पोरजेचो बऱ्यापणाक लागू जाता ते उपाय बेगी बेग घेवंक आनी पोरजेचो ताळो आयकून तांकां सुरक्षीत दवरूंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया दोया बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची तुमचे मदें जांकां पातोक ना तो तिचेर फातर मारूंक पयलो जावचो आमी समाजांत जियेतना दुसऱ्यांची न्हीद करिना जावं पूण जेन्ना आमचो भाव वो भयण वायटाक सांपडटा तेन्ना ताका वो तिका त्या वायटांतली भाय सोरूंक आदार दिवंक आमकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया दोया बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची केरीत भाशेन सेक्टर 7 आणि 8 मोरोड 1 आणि 2 ह्या भाव भयणांनी आयच्या मिसाची मांडावळ पडयल्या देवाचो आशिर्वाद तांचे तांच्या कुटुंबाचे आणि ह्या आमच्या गिरी सांगोळडा सगळ्या कुटुंबाचेर आसूं उगीच रावून देवा लागीं भाग्यवंत दायगोक फुडें घालून मागुया भोव दयाल बापा आमी तुझे मुखार दवरलेली आमची थोडीच मागणी आयकून घे आणि अदीक निर्मळपणान तुझ्या एकवटान आमी जियोंक आणि अशे तरेन बरे देखीचे आमी गवाय जावंक तूच आमकां बळ आणि कृपा फावो कर क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन Niskolut nirmolundo Vedice amigada Sosnacha povit papa Tukato somor pita Bontoni aste apaso Sorquisi loka akati Pritvicha moncha paso
सगळ्याच्या दान्या खाती भोवतणी आस्त्या पास सोक्रिस्ती लोका खाती पृथ्वीच्या मनच्या पास सगळ्याच्या दान्या खाती म्हज्या बाबा भयणीनो या म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदविदा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमेक आमच्या आनाके पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं भोव मोगाळ बापा ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समारंभ आमी चलयता आनी ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्या जिवितान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वोरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू आमची काळजा उबारुया आमी ती सर्वेस्पोराय उबाता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काली आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सोगलें तुवें रोसलाय वेळ काळ सोगलें तुवेंच थारायलाय पूण मनशाक तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी आख्ख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजे जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विजमितां वाखाणूंक तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारबारी केलोय देखून सोर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात आनी तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक करारांचें हें रगत पातकांचे बोक्सण मेलच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात
Bhavartha good purgo to ya. Jesu melo, Jesu chivon zala, Jesu novyan yetolo. Bapa, Jesu cha mornatso ani punar chivon panatso, ami bhakti poni ugdas korta. Ani ho jivitatso undo, ani isodvoni chikals, tuka somorpita. तुझे मुखार येवंक आनी तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतले आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रेतुमीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहेबाक, फिलिप आमच्या बिस्प साहेबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भवां भणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर सळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आनी आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मरिये देवाचे माई सागाती तिज्या पोती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मदूतांक भाग्योन दियोग आमचे गोंयचे सांत भाग्योन जुजेवाज भाग्योन फ्रांसीस शावियर आनी सरकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या साता भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेसू ओरवी त्यास जेसू सांगता त्यास जेसू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एक पोंडा सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. निर्मळपणान जियोंक जेजूचे गवाय जावंक तोच जेजू आमकां धीर बळ दिवंक आमचे मदें येता. तर ताणें शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान हेंच बळ आमकां फावो जावंक सगळीं बरोबर तेंच मागणें करुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं, आनी आमचो दिसपटो ही राज्य आमकां दी, आनी आमी आमचेच क्लेयांक बक्षिताव तशी आमची पदकां भुगोस, आनी आमकां ताणें पडोक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवांशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सौर पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दियन तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय आनी राजोड चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती वांटूया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काटले आमची कपट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काटले आमची कपट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. निर्मळपण आपणावूंक ह्याच निर्मळपणान जियोन आमी जेजूचे गवाय जावं, बरी क्रिस्तांवां आमी जावं. जेजू आमचे कुडींत आमकां बळ आनी गोठाय दिवंक येता. तर हेंच बळ घेवंक आमी फुडें सोदता ती सगळीं आमी सुभागी. Thank you.
जी भाव भिणा टीवीचेर हे मीस आयकतात ह्या मिसांत वांटो घेतात ताणें म्हजे बरोबर हे अत्मीक कुमिन्याचे मागणें गुप्ती करचें. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सोक्टां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमोडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना, देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजी सरशिलो कोडसरूंक कदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, जेजूच्या कोडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय देखून आमी तुका दिन वाजतां. आनी ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सर्गींचें बळ. खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तोखच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल म्हूण आमी मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नावी. म्हज्या बाबा भयणीनो, हांव सोयेक घेतां खरीत भाशेन दिन वासनेचीं दोन उतरां म्हणूंक. आमच्या मुखेल याज्ञिकाक फादर जुझेस सिल्वेरा, जेजुईत पाद्री तो पोरवोरी कोंकणी केंद्राचो डायरेक्टर. आमच्या सांगण्यांक आमी ताजे लागीं मागलें तेन्ना ताणी रोखडेंच वय म्हटलें. आनी आमच्या फिरगोजेन, गिरी सांगोडेचे फिरगोजेन भाग्योन दियोगाची नोवेना आनी देवाच्या उतराची नियाळ करूंक तीन दीस तो आयलो. सकाळी फुडें आमचे फिरगोजेन तो आयलो आनी उर्बेन मोगान आनी देवाच्या उतराचेर खोल नियार करूंक आमकां ताणें आदार दिलो. तुमच्या सगल्यांच्या नांवान, सगल्या फिरगोसकारांच्या नांवान हांव फादर जुझेस सिल्वेराक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू फादर एंड विश यू ऑल द वेरी बेस्ट इन युअर मिनिस्ट्री, इन युअर अपॉस्टलेट, इन युअर वर्क. गॉड ब्लेस यू फादर. सर्वेस पर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. आनी सर पदवीदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो, आपलो आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या वावराचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर घालूं. आमेन. वचून येयात निर्मळपणान जियोंक आनी त्याच देवाची सेवा करूंक तुमकां धाडटा. Bhagi Vanta Sandhi.